मायनिंग बंदी आड रणनिती करपाचे गोंय सरकाराचे स्पिडीक मातसो ब्रेक लागला. सद्याक हातांत आशिल्ले 3 कायदेशीर सल्ले घेवन कितें तरी मार्ग सोदप चल्लां. बुधवार मेरेन सीएसी फुडलो प्लान थारायतली म्हूण पीडब्ल्यूडी मंत्री सुदिन ढवळीकार सांगता. ताजेर आमी फाल्यां परां बसपाचें आसा. आज सगळी तयारी करून, कारण 3 इश्यू वेगवेगळे आसा ते. हरीश साळवे आसा, मायनर्स असोसिएशन आसा, लेबर युनियन आसा, अशे तिगांयचे जे कितें आमकां पावलां तें सगळ्याचो अभ्यास करून फाल्यां किंवा परां आमची मिटींग कॉल करतले आनी ताजेर आमी डिस्कस करतले. मुखेल सचीव धर्मेंद्र शर्मा आदोगादांचे सल्ले सीएसी मुखार दवरतलो. त्या उपरांत सीएसी फुडलो निर्णय घेतली. भायरसून खबर आसा की रिव्यू घालनाका म्हणून, पूण कितें घालचें तें बाकीचें सांगूंक ना. तोच तेणें मिटींग आपोवंक ना. सीएस कडेन सीएसी मिटींग आपयलो आनी तो ओपिनियन मांडटलो आमचे समोर, तेन्ना तिगूय जाण डिसिजन घेतले कितें करचें पळय तें. Bureau report, Prudent.